ओम श्री गुरुभ्यो नमः. नमस्ते, नमस्कार. आम श्रीमती सुशीला पै एर्नाकुलम तिरुमल देव सांसुकुनु लेता अंगा भारी खुशी जल्लेका अवसर आमगेले काशी मठाधिपति श्री सम्यमेंद्र तीर्थ गुरु महाराज अंगा ಏನ್ ಪೌನ್ಯಾಯಿ ತಂಗೆನ್ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಮೇ 17th ಸುಗುನ್ ಮೇ 22nd ಬಿತೇರಿ ಚಮಕತ ते ಕ್ಯಾಂಪ್ आपसुनु संगूक आमगेले एर्नाकुलम तिरुमल देवसम मॅनेजिंग ट्रस्टी जान आशिल्ले श्री नवीन आर कम्मत माम आमगेले ओट्टू आसा. नवीन माम स्वामी सुधीन्द्र वृंदावन पावन जय सुधीन्द्र वृंदावन पावन मुख्य प्राणांतर्गत हे मन भावन मुख्य प्राणांतर्गत हे वृंदावनाकडे कोणू ते वासू सुंदर वदनारी तांचो मंदहासू वृंदावनाकडे कोणू ते वासू सुंदर वदनारी तांचो मंदहासू गुरु श्री सुधींद्रानी रचयिलो इतिहासू गुरु श्री सुधींद्रानी रचयिलो इतिहासू हरि गुरु चरणारी दवरा विश्वासू हरि गुरु चरणारी दवरा विश्वासू जय सुधीन्द्र वृंदावन पावन जय सुधीन्द्र वृंदावन पावन पवनतनयालि पावनमूर्ति सेवकांगिली मनोकामना पूर्ति पवनतनयालि पावनमूर्ति सेवकांगिली मनोकामना पूर्ति म्हणतानंतु करता ही स्तुति म्हणतानंतु करता ही स्तुति जाणता
व्यास मंदिर सुंदर हरिद्वारांतु व्यास मंदिर सुंदर हरिद्वारांतु श्री सुधींद्र जल्ले अमर जगांतु श्री सुधींद्र जल्ले अमर जगांतु जय सुधींद्र वृंदावन पावन जय सुधींद्र वृंदावन पावन जय सुधींद्र वृंदावन पावन। सवारीचा घेतला पावला निया वाळवंटी तुझी सावली गळा भेट घेण्या भीमेची निघाली तुझ्या राम घोषात इंद्रायणी भिडे आसमंती ध्वजा वैष्णवांची उभी पंढरी आज नारावली तुझे नाव ओठी तुझे रूप ध्यानी जीवाला तुझी आस गाला गली जरी बाप साऱ्या जगाचा परी तू आमालेकरांची विठू माऊली रात्रंदिनी घेतला पावला निवसा काळ घोषातून साध येते तुझी धावते वैष्णवाला दिशा ध्वजा वैष्णवांची उभी पंढरी आज नादावली तुझे नाव ओठी तुझे रूप ध्यानी जीवाला तुझी आस गा लागली जरी बाप साऱ्या जगाचा परी तू आमालेकरांची विठू माऊली
श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मंदिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर श्री संयमीन्द्र करुणासान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र
मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर। श्री अनंता मधुसूदना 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 पद्मनाभ नारायण श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभ नारायण श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभ नारायण जगद्व्यापका जनार्दना जगद्व्यापका जनार्दना आनंद घना अविनाशा श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभ नारायण श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभ नारायण सकल देवादिदेवा सकल देवादिदेवा सकल देवादिदेवा सकल देवादिदेवा कृपाळु बाजी केशव कृपाळु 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 बाजी केशव महानंद महानुभाव महानंद महानुभाव महानंद महानुभाव महानंद महानुभाव जगद्व्यापका जनार्दना जगद्व्यापका जनार्दना आनंद घना अविनाशा श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभ नारायण श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभ नारायण चक्रधरा विश्वंभरा गरुडध्वजा करुणाकरा चक्रधरा विश्वंभरा गरुडध्वजा करुणाकरा सहस्रपादा सहस्रकरा सहस्रपादा सहस्रकरा क्षीरसागर शेषशयना क्षीरसागर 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 शेषशयना
जनार्दना आनंद घना अविनाशा श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा अगाये सगुणाये अगाये सगुणाये अगाये सगुणाये अगाये सगुणाये निर्गुणा जगज्जनिता जगज्जीवना निर्गुणा जगज्जनित्या जगज्जीवना निर्गुणा जगज्जनित्या जगज्जीवना वसुदेव देवकी नंदना वसुदेव देवकी नंदना बाळरांगण बाळकृष्ण बाळरांगण बाळकृष्ण बाळरांगण बाळकृष्ण जगद्व्यापका जनार्दना जगद्व्यापका जनार्दना आनंद घना अविनाशा श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा श्री अनंत मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा लोटांगणी मज ठाव द्यावा चरणी तुकाला लोटांगणी मज ठाव द्यावा चरणी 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 तुकाला लोटांगणी मज ठाव द्यावा चरणी हीच करीतसे विनवणी हीच करीतसे विनवणी हीच करीतसे हीच करीतसे हीच करीतसे विनवणी भवबंधानी सोडवावे भवबंधानी सोडवावे श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा जगद्व्यापका जनार्दना जगद्व्यापका जनार्दना आनंद घना अविनाशा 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 श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभा नारायणा नारायणा नारायणा
जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा. गणेशाय नमः. आजी आमगेले परमपूजनीय काशी मठाधीश संयमेंद्र तीर्थ स्वामी आमगेले ಎಂಚಿಕಮ್ಮಳ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತೂ 32 ವರ್ಷಾನಂತರ ಸ್ವಾಮಿ ಹಂಗೆ ಇವನು ಪಂತಾಯಿ ಅದು ಕೊಚ್ಚಿ ದೇವಸ್ಥಾನ ಸುಗುನ್ ಬಾहेर सोर्न स्वामी आमगेले केळकाक उपरांत थंगದ पावले लसे आणि थंग सुगून वाद्य घोषान करताना स्वाम्याक आने इच्छा करून आमगेले देवस्थानांत घेवन येताय. तशी जी हांगात जनपद हग मस्त वर्षीने आमकां एक देव स्वामी जान असीने चुमचा असीन एक भाग्य. तशी जी स्वाम्याने एक 5 दिसांचे मक्कम हांगा जमचा वता ते उत्साहान हांगाचे पेंटे जन पुरा उट्टू जावन स्वाम्याक स्वीकार करचे बी एक पुरा तयारी जाल्ली आई. तशी जी जनपद ते फुल्ल्या ताट घेवन डब्बीन असी तशी जी पूर्ण कुंभू घेवन वैदीक रेडी जाल्ली आई. आनीक बाकी अलंकार देवळांत भितरी पुष्पालंकार दीपालंकार सर्व जावन स्वाम्याने आगमन प्रतीश करून बेसनाय. हे आमकां व्हडलें एक सौभाग्य दिवस म्हळ्यार आमगेले काशी मठाधीश जावन आशिल्ले वृंदावनस्थ सुधींद्र तीर्थ स्वामी आले जन्मभूमी पवित्र जाल्लो जागो हांगा मस्त काळजान एक स्वाम्याने कॅम्प ना आसीने तेज्यान करतना मस्त एक दुख्ख आसीने जाल्यार तांकां सनकी एक देवालय अनुग्रहान करतना आनीक पूर्व गुरुपरंपरे स्वाम्याले अनुग्रहान करतना आनीक सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले एक विशेष अनुग्रह आणि समस्त देवालय अनुग्रहान करतना आमकां एक कॅम्प स्वाम्यान अनुकूल दिल्लें आसा. तें कॅम्प चंगरुपान जें आमकां आनी ताजें श्रेयस हे गांवांत सर्वे महाजनाक मेळका म्हणून आमी आमगेले समस्त देवाल चरणकमलांचेरी तशी गुरुपरंपरा समस्त स्वाम्याल चरणकमलांचेरी आमी वैदीक समस्त मेळून प्रार्थना करताय. स्वाम्याने आगमन जातास थांगा वाजप जान स्वामी भितर येतास आनी आमी ताजी प्रतीक्षा करताय आनी स्वाम्याक रिसीव करचे बी एक सट्टाले एक प्रार्थना करताय जाता. हां आनीक फाल्ले एक आतां स्वाम्यान हें जातरी हांगा देवाक भेट जाता तें जाल्यार मंगळ आरती जावन स्वाम्याक पादपुजा आनी प्रवचन आसा. तेज्यान फाल्ले सकाळीं आमकां पंजाब पुरीश लक्ष्मी वेंकटेशाक महाजना तर्फेन अष्टोत्तर शतकलशाभिषेक जाता. तें जालें आसा जाल्यार महालक्ष्मीक हांगाचे एक भक्त जावन आशिल्लो पी नरसिंह प्रभू फॅमिली तांगेले तर्फेन एक भंगरा कवच समर्पण रुपया पीठ प्रभावळ ती गोविंदराज प्रभू बेंगलोर तें जातरी स्वाम्याले दिव्य हस्तानी सर्वे महाजनाक तप्त मुद्राधारण जमचे आसा तांतूय सर्वांनी भाग घेमका. तें जाल्यार मागीर पर शुक्रारा इदं प्रथमं जान हे गांवांत समूह कल्याण महोत्सव जमचा आसा. तो कल्याण महोत्सवांत भाग घेवच्यांक प्रसाद दिताय. तें जाल्यार शेनवारा हे ब्रह्मोत्सव जाता. ब्रह्मोत्सवांत गरडाचेर स्वामी आरती दाखयताय म्हूण सांगेन आसा. तें जाल्यार आयतारा सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याला आश्रम जावन 80 वर्ष 80 ते दिवस सभा कार्यक्रम दवरला. ते दिवस हे स्वाम्याने प्रवचन इत्यादी आसताने हे सर्व कार्यक्रमांत सट्टांनी भाग घेवन हे कॅम्प चंगरुपान मुखार व्हरका म्हूण सट्टाले विनंती करता. गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज.
संयमींद्र गुरुले चरण धरा, संयमींद्र गुरुले चरण धरा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले, संयमींद्र गुरुले चरण धरा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य, ज्ञान सूर्य, गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य, गुरुकृपेन जय सकल कार्य, गुरुकृपेन जय सकल कार्य, सकल कार्य जय सकल कार्य, जय सकल कार्य, जय सकल कार्य. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, संयमींद्र गुरुले चरण धरा,
जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन, विषय वासना नाश कोर्नो, विषय वासना नाश कोर्नो. दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन, विषय वासना नाश कोर्नो, विषय वासना नाश कोर्नो. व्यासाले एकही ध्यासू दवर्नु, व्यासाले एकही ध्यासू दवर्नु, दोषरहित श्रीहरी हरी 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 हरी. दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु, दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु, हरिदास जाऊनु, हरिदास जाऊनु. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, संयमींद्र गुरुले गुरुले गुरुले, संयमींद्र गुरुले चरण धरा, चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. पाप दूर करा, पाप दूर करा, पाप दूर करा. धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान, अन्य साधन नका ऐका हे विधान. धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान, धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान, अन्य साधन नका ऐका हे विधान. धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान, धन्य झाले आम्ही. ध्यान गुरुवाक्य श्रवण, गुरुरूप ध्यान गुरुवाक्य श्रवण, ताजे अनुष्ठान, ताजे अनुष्ठान. कोरका श्रद्धेन, कोरका श्रद्धेन. धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान,
निष्ठा पूर्ण करा गुरु स्मरण धरा निष्ठा पूर्ण गुरु करता तारण गुरु करता तारण संताची पुराण संताची पुराण धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान दर्शनान धरा गुरु चरण नारे अन्य साधन धरा गुरु चरण नारे अन्य साधन गुरु प्रतिमा स्थानु गुरु प्रतिमा स्थानु वेद व्यासानो वेद व्यासानो धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान मूल नारायणू आणि मुख्य प्राणू मूल नारायणू आणि मुख्य प्राणू आणि मुख्य प्राणू मूल नारायणू आणि मुख्य प्राणू स्थूल सूक्ष्म रूपाना स्थूल सूक्ष्म रूपाना व्यक्त रे गुरु रूपी स्थूल सूक्ष्म रूपाना व्यक्त रे गुरु रूपी व्यक्त रे गुरु रूपी धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान अन्य साधन नका ऐका हे विधान अन्य साधन नका ऐका हे विधान धन्य झाले आम्ही गुरु दर्शनान धन्य झाले आम्ही धन्य झाले आम्ही धन्य झाले नमोऽस्तु ते व्यास विशाल बुद्धे फुल्लारविन्दायत पत्र नेत्र येन त्वया भारत तैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रदीपः
विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिलये वासिष्ठाय नमो नमः गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वर महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे श्री गुरवे नमः श्री गुरवे
पंजाब द पुरेश श्री लक्ष्मी व्यंकटेश देवा प्रथम जान नमस्कार करता मागीर आज आमगेले विनंती स्वीकार करून हांगेन पावलेले काशी मठाधीश श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याक पांयां कडेन पळोवन नमस्कार सांगून सक्ताले नांवार हांव हांगा स्वागत सांगता. तेशी आमी सगळ्याय येदे वर्ष जेन्नी कातकोम बिसिल दिसता हाजी आमगेल्या गांवांत देखून व्हड स्वाम्यांनी आमकां एक भाग्य आसा. व्हड स्वामी हांगा तांगेले जन्मस्थाय हे गांवांत ते निमित्त आमगेल्या गांवांत मस्त डेव्हलपमेंट चांगपण सगळें जाल्लें आसा. स्वाम्यांनी हांगा येवन आशिर्वाद करून आमकां केकलेले घरकडे उन्नती मेळिल्ली आसा. केकलेल कुटुंबारी आमीच्या अंजनीन आसाय. तशी गांवूय आमीच्या अंजले नंतर तशीच आमगेले गांवूय तशी डेव्हलप जाल्लो आसा. मस्त देवळा चुट्टूम सगळें डेव्हलपमेंट येयन आसा. आमगेन हो आस्पत्री कय कुलदेवता मंदिर कय हे गांवां मस्त स्वाम्याल आशिर्वादान जाल्लें तर सगळं. ते नंतर एक आतां 1991 व्हड स्वामी हांगा देव सैतेन कॅम्प केल्लें. आतां एक देशम 30 वर्ष जावन तेदूस एक वर्ष प्राय आशिल्ले चेरडुवांनी आज तांकां स्वाम्या सन्न प्रायर तांकां एक वर्ष प्राय आशिल्ले वेळार स्वामी येयन जाल्यार आज तांणी वार्डी आमी मस्त वळजने आमी स्वाम्या लागीं सांगताय स्वामी आमगेल्या गांवांत देखून मस्त तांतू देखून निवारण जें आमकां जाल्यार स्वाम्यांनी देव सयत हांगा येवन एक पुज्य करून आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद केले ते पापान देखून आमकां एक भायर आमच्या जातलें म्हूण जाल्यार आमी ते अनेक वर्ष जावन आमी ते स्वाम्याल्या प्रार्थना करताय जाल्यार स्वाम्यान लास्ट आमकां सांगिने तुमी सगळं वृंदावना कडेन वचून पांय पडून येयाय म्हळ्यार आमच्याल्यानय तुमगे ते टेकेन या
जे आम्ही डायरेक्ट नेसताना आमगेल बावंडांनी पल जाणांनी तेट्या केन्याने आमचेल्यानय जाल्यार आमगेल गुरुवारी आल्या सगळं मस्त चूकी केल्या ते सगळं तुमी थंय वचून क्षमापणांनी कोरून येयाय म्हूण आमकां सांगिने जाल्यार आमी तशी सगळं कोरून येवन सोम्याल्या की दुसरे प्रार्थना करून सोम्याने आमकां एक कॅम्प दिने आतां आमी सगळ्याय आमकां हांगा आळांच्यो इल्यारी कळटाय हे कुडिजांनी हांवें सगळ्याय आनी हे 4 दीस पल आमकां शॉर्ट पिरियड तो सोम्याने आतां एक 4 दीस तो दिनया आमी मागून घेतिने एक 15 दीस पुणी 2 आयचे कॅम्प पुणी आमकां मेळका म्हूण जाल्यार आतां सोम्याने आमकां एक 4 दिसा कॅम्प दिनया आनी सगळ्याले हाजेर आमी मागून घेता पल कश्ट आयिनाय त्या वेळार सगळं आमकां दूर कांड्रा बेलना आमकां आद्यम एर्नाकुलम चाळा करेना तर सगळं करयन्या आमकां एक केदनाय एक हेल्पिंग हँड सोम्यान दिलें असं तुमकां आनीक कितूल जाणां आमगेल बावंडा बाद जलील तर मठान दाखून सोम्यांनी त्या वेळार कितून साधन सगळं पेट्टयने हे देवळां पेट्टोवन तर हांगा दाखून तर सगळं डिस्ट्रिब्यूट केलें आमकां सोम्यांनी ते आमचे कडेन तर करयने तशींची कोविडा टायमार एक इंजेक्शन दुड्ड दिल्ले सरी मेळना तिल टायमार तर सोम्यांनी मठान दाखून 50 लाख रुपया स्पेंड चलव करून सगळ्यांकय आद्यम सन रुमां राबूचे 1 रूम 2 रुमां राबूचे आळां सगळं तांकां सगळं कोवीड येयल्यार भेट्टन स्प्रेड जाल्यार तांकां हें करूं जमना तांगे करूं जमना त्या वेळार मेडिसिनाचें ट्रिटमेंट कॉस्ट सगळं छान छोण आशिल्लो वेळ होतो आतां म्हळ्यार कोवीड कांय ना सर्वसाधारण जेन्ना म्हळ्यार ते टायमार एक ट्रिटमेंट म्हळ्यार आस्पत्रेन बेड्ड मेळूं ना पडलं जाल्यार 1-2 लाख रुपया बिल्ल होतं ते टायमार वॅक्सिन दुड्ड दिल्या सरी ना ते टायमार आमगेल बावंडा सगळ्यांकय जमचितल्यांची सादारणकारांक मठान दाखून सांगून वॅक्सिन दिने तेच मट हांगा अंडी कडव दवरून हें कोडुंगा ते येवन त्या वेळार फ्लड सेमच्यानी थंगाय सोम्यान मस्त सहाय केलो आमगेल केरला जनपदां सोम्यान हात सोडलो ना आमकां केन्नाय सोम्याल आशिर्वाद जे आमकां मुखारी आमकां सगळ्यांकय चांगपण करूं सोम्याल आशिर्वाद जे आमकां म्हूण देवाले सोम्याले मागून घेवन आनी सगळ्याले नांवार एक लगीन सोम्या स्वागत सांगून बेगीन 2 उतर रबयता. आमगेलो ग्रामदेवजान आशिल्लो पंजाब प्रदेश तशीच हरिद्वाराक वृंदावनस्थजान आशिल्ले आमगेल महागुरू श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले वृंदावनाचेर तशीच हांगा सिंहासनाचेर विराजमान जावन आशिल्ले काशी मठाधिपती संयमिंद्र तीर्थ स्वाम्याले चरणारविंदारी नमस्कार करून हांगा इलेले सर्व महाजनाकय नमस्कार करून 2 उतर उलयता. तुमकां कळटा आतां हे देवळांत कूडी जाल्लेले महाजनाक नाल्यार काशी मठा शिश्य वृंदांत तेरी कळटा हांगा अंशगमळ गांवांत इतली उत्सव म्हूण हांगा उत्सवा भशेन उत्सव तो जमकता उत्सवा उत्सव वर्णशबळम जान आशिल्ले अलंगारू फूल चांग एक वातावरण हांगा देवळांत दिकूं येता. हाजे तोडकम जाल्लेने तुमकां सगळ्यांक कळटा आमगेले स्वाम्यांनी परमगुरुजान आशिल्ले सुधींद्र स्वाम्यान दिव्य बादूक हांगा प्रतिश्ठापन केलें शेषंत तातूंत कांय संशय ना. ते जाल्ले शेषम अंचिगमळ गांवांत एकमळी दिक्कू आमचे आरांबिले सगळे कुटुंबाचेर आशिल्ले वळख तसन सगळं मार्जानू
ऐश्वर्यम चारामिले ते सगळं ते गुरुले महागुरुले आत्ताम गेले मठा काशी मठाधिपती जानतील संयमित स्वामी आले कृपागडा शांत तातू काय संशय ना देवाला अनुग्रह आमका सजलारी गुरुला अनुग्रह ना जाल्यार कांय फल ना तुमकां कळटा गुरु वटेन आमकां देवाक मना करूं जाता आमी सांगताय माता पिता गुरु दैव आमचे कडेन सांगला तवळी गुरु म्हळें आमकां हृदय आसूगा जाल्यार आतां आमकां जिवितांतू एक चांग येतने तशीची आमी सांग बस हे सुकृतम सांगताय न्ही आम्ही संपादिंचे करचे दुड्ड नाल्यारी वस्तू तसलं काय नाही सुकृतम हांगिन्ने ते देवालय गुरुलय सेवकेला मात्र मेळचे ते सुकृत मात्र आमकां आमगेले चिरडुवांक नाल्यार आमगेले आडत तलेमुरे आमकां कांय मारे करूं जातले आमगेले मलगड्यान केल्ले सुकृतांत आमी आसय तवळी गुरु सेवा कोरका ते बगेक 32 वर्षा शेषम आमकां अंचिकंबळ महाजनायक अवसर मेळ्ळा ते सक्तांनी तांगेले हृदयां सुगून तांतू भाग भाग जानू हरिगुरु सेवा करूं आशिल्ले एका पूर्व निमिषांत आमकां हे 4 दिसां मेळटा आतां हांगा राजेश मामान सांगेल मदीन आमकां आतां दोनी स्वाम्याने विसिट्ट मेळ्ळे हांगा दोनी वळे तें आतां सन कॅम्प आतां स्वाम्यान आमकां दिल्ले आम मागून घेत आनीक आमकां 2024 वसंतोत्सव स्वाम्यान आमकां बिमका इति म्हळ्यार आमगेले महाजन अंची महाजन तुतलेची आमी ते वसंतोत्सवाक हे सांग वेळांबल्यान उद्दाक कात करून पावस कात करचे बरें आमी कात करता इति म्हळ्यार 32 वर्सां जालीं स्वामी आनी 32 वर्षां आमकां पेल्लां घालूना एक जनरेशन गेल्ले अर्थ जनरेशन म्हणून आमगे बच्चापणा ते देखून व्हडलो स्वामी आले गांवांत यो जाल्यार व्हडलो स्वामी आले की ഏറ്റവും चड चूक केलेली हेची गांवां सुगूंत कोण केल्यार हे महाजन आतां ताजे बाध्यता ते प्रकारे स्वाम्यान सांगिने तुमी सगळं वृंदावनाक वचून पांयपणी याय रे सांगिले आमी येयली पांयपणी येयली कॅम्पान वचचें केलें आनी मुक्कारी अशीच चांग दीस चांग वर्णशबळ मांजान आगोश हांगाचे अंचिकंबळकारांकय अंचिकंबळ देवाकय कांय उणाव ना आतां देवादये चांग वातावरणान तशें आतां च्या आगोशाचे हाजेर आमी सगळं एका एटमॉस्फियरार तशें तावळे ते केन्नाय नेले तेन्ना आमकां ते एक गुरुलो अनुग्रह मागून घेवन तुमगेले सक्ताय बे महाजना बगे जानू हांव एकल्यान इदे पुणे आमगेले भाग आसून एक चूक येयली जाल्यार ते स्वाम्यान माफ कोरता म्हूण सांगून मगेन 2 उतरां भेटा नमस्कार प्रथम जावन देवालय तशीची आमगेले स्वाम्यान स्मरण करून हांगा मेळिल्ले सर्वांकय प्रितीन आशीर्वाद करतात जगन्नाथ दासू आमी एक माध्व सिद्धांत संप्रदायाचे परंपरेचे गौड सारस्वत ब्राह्मण आमकां दोन्ही प्रकाराचेरी आमगेले माध्व सिद्धांत प्रचार जाता ताका एक नाम व्यासकूट आनी एक दासकूट व्यासकूट म्हळ्यार वेदव्यासान बरयलेले संस्कृत भाशेन आमगेले मत प्रचार मत व्याख्या प्रख्यात जाल्या
तेची मध्य सिद्धांत व्यासकूट साधारण मनुष्य मनावच तशी प्रजार्जलंत धासकूट आणि एक उरतू रे व्यासराय स्वामी माध्व सिद्धांताज होड स्तंभ खैपा ते व्यासराय स्वामी कोणा मिळत विजयन स्वाम्याल गुरु तांगेल निमित्त माध्व सिद्धांत मस्त चंद्रिका का अनेक ग्रंथ साधारण मनुष्य मनावच तशी तांगेल दुकुनु परंपरा येईल पुरंदरदासु कनकदासु इत्यादी सगळं पुरंदरदास सर्वांगे कळता इथे आम्हाला कर्नाटक संगीत तागेल निमित्त येईल्याने ताणे प दीन तू केलेलो आता सांगेल नको ना मी सांगतो लेकिन तातशास की मडदी बारದು ಮಂಚು ಬಾರದು ಕಂಚು ಕನ್ನಡಿ ಬಾರದು चांग एक तीन ऐकला रे भारी संतोष येता जगन्नाथ दास त्याच्या नंतर येईल पुरंदरदास तो होडू व्यासकुठाचो मला रे संस्कृतान होडू अत्यंत श्रेष्ठ विद्वांस तका येन दासकूट अस पुरंदरदासाने कनकदासाने विजयदासाने तर गीत तुम्ही मस्तिष्टना हे कसं एक पंत तगल मंच कशी मिळाली रे तगल मंचाक खांब मिळेल भंगरा खांब किंवा तगल मन नांदू ये गींतू ते दासपंक्ती म्हणून कर्नाटकांत उत्तर कन्नडा उत्तर कर्नाटक बिजापूर ते साईड ते आता गेले असं गीत सांगून तबला मारून जीवन करची येतात ती साऊथ केंद्रांतू आमगेल जनपदान असं आता गेले येतात अच्युत दास नेसमू तेच तेच ये दासपंत यो कोल कोणकी धासू अशी म्हणतस यो निद्यंबळात यो गीन तू ताण सांगेल कसं मडदी बारदू मडदी मला बायल बारदू मंच बारदू आ मंचो केला तेवे येना कंचू कन्नडी बारदू पंगरा कन्नडी तिवेयाम संपादन केला रे ना आम वरचे रोडचे कोची संजितार्थ कर्म आम्ही केले कर्म आम्ही खंचे कर्म मागीर तोच जगन्नाथ दासू मस्त ग्रंथ संस्कृतान बरयता संस्कृतान कन्नडान बरयता हरिकथामृत सार म्हणू अनु म्हळ्यार दास सुधा म्हण ताका नांव सुधा ग्रंथ कशे तसलेच ग्रंथ बरयता सांगेन व्हड विद्वांस यो एक गीत आयकून बद्र जाता तातूंत सांगता की आम्ही केले कर्म खंयचे आसा की तेंत आम्ही व्हरचे आम्ही भंगार गायना कसने व्हरना ती मागीर खंयचे व्हरचे सुकृत सुकृत म्हळ्यार चांग म्हूण तबले वायट तेवेयस चांगेयस वायट रप्ता असं ताणे लेखचे आम्ही एक थोडे पुण्य संपादन करचे थोडे पाप संपादन करचे पाप पुण्य प्लस मायनस करूया एक पाप करचे दोन पुण्य करचे तबली जाता रंड मायनस ओन्न ओन्न नव एक पुण्य वर्ता होय नव वर्त नव ते जायना पेरी खंय सांगीन काय म्हणून घास ना एसबी अकाउंट आसा रे तुगेले दुड्ड आसा एफडी अकाउंट आहा तुका इंट्रस्ट येता एसबी तुवें एक डिमांड ड्राफ्ट बिझनस खातीर काडता ताका करंट अकाउंट म्हूण आसा एसबी तुकून करंटान ट्रान्सफर जायना दुड्डू चेक दिमका ते वगळ हे वगळ आं तांतू इंट्रस्ट रेट अंतू तांतू मायनस प्लस करूया आम्हाला जातू आतां एसबीक 4% इंट्रस्ट आसच्या बरो डिमांड ड्राफ्ट 10% मग कळला 10% आसच्या बरो जाल्ले आं काम येते एक 10% अंतू आसा 6% अंतू दुखून तांतू ट्रान्सफर कोण 6% म्हाका मेळ्ळा बरो मेला जातू ना
खंडित जायना तवळे प्लस से मायनस से वर्ताचीच पुण्य आणि पाप केदनाय असता आम्ही घेन वच मिगल्यार ते केदनाय वरचे ना केदनाय आमगेल पट्टळ सांगची वास पट्टळ घेन एमचे पट्टळ घेन वच्चे तशी सुकृता म्हळ्यार पुण्य मात्र वगल खंयचेय नाही सांगचेस मस्त कष्ट येयला रे मलयाळमाने सुकृत क्षयम नवा सुकृत क्षय करची कोण आहे आम्ही दुसऱ्या नाही कोर कामाला करताय वे ना करेता ಅನಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇರಣೆ ಇಲ್ಲದೆ ಪಾಪ ಪುಣ್ಯಕ್ಕೆಲ್ಲ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಕೆ ಈ ನೇರೆ ಕಾರಣ ತುಗೆಲ್ ಪ್ರೇರಣೆ ನತ್ತಿಂಜಲ ಜಾತ್ವೆ ಕೊಣಾಲೆ ಮಹಾದೇವಾಲಿ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ತದ್ವೆತ್ತದೆ किते तुगेल प्रेरणा नतीन जातवे तवले आमगेल पूरक मसद करैत आमगेल करान करता ते तवलिंग चापुरो एकल्यान केल्लेल कर्मा फल दुसऱ्यान भोगू कावे वय न वय सीतेक रावणान अपहार केलो सर्वांगे कळता दुःख बघील कोण राम वे राम दुःख बघनी ते दाखयलें मात्र लक्ष्मण वे न्हय दुःख बघिल्लो हें कसलेन संबंध जातिल्लो समुद्र वरुण देव कारण कितें तो ताजितल्या हळतो आशिल्लो ताका बंधन गेल्यान कोण रामान आनी वानर सैन्यान दुःख बघील कोण तो समुद्र वरुण देव करता ते जल नु तो बेसला रे कष्ट आज सांगी ना 32 वर्ष जाली 35 वर्ष जानी कोण कारण आम्ही तुम्ही कोण नाही गेले ना आता निमगेन दुखून 32 वर्ष 32 कदान दुखून आता सांगीन आम्ही आत्ता सांगून येयले न्ही आम्ही सुकृत मस्त सुकृत करून दिलेले स्वामी कोण म्हळ्यार आमगेले सुकृतेन स्वामी तागे नांव अनवर्त केलेले वरदेन स्वाम्यांनी मस्त वोर दिले खंय मस्त वोर म्हळ्यार रे कोणे इथे निमगून येयला रे दितले योग्यता पळोवन रे ते वोर दिवन दिवन सुकृतेन स्वाम्या दिले मस्त ते सुकृतेन स्वाम्यान मस्त सुकृत स्वाम्याले जप खयस खंय ते जपाक एक पंत मुळकीन दर्शनान तूं एकल सांकाळ्या बांदून आण घालोलो एकडे हाका समकोर का म्हण दर्शनान तीत प्रसाद दिलो आनी सांगीन दर्शनान तूं उदाहरण दिले की सुकृतेन स्वाम्याल नित्य जप करता ती त्या जपाचे अर्घ्य दिले नसता तर्पण दिले नसता अर्घ्य नाही तर्पण दिले नसता ते तर्पण केन्ना आय ते तीर्थ ताका दी ताका गुण जाता तशें दिल्लें गुण जाल्लो तसन मस्त सुकृत देवा पुजी म्हळ्यार प्रितीन करचें सुकृत कोरून दिलेले आमगेले स्वामी सुकृत संपादन कर समाजा दिलेले अशी नाही आता पर स्वाम्याला आश्रम स्वीकार दिवस स्वाम्यान आमगेले आद्य मग जायना म्हण सांगीन मागीर स्वाम्यांनी सुकृतेन स्वाम्यांनी हेची शिष्य जे आमकां आमगेले वेदव्यासाकान उत्सवा दिवस नित्य दुद्ध अभिषेक केलो आमगेले स्वाम्यान जायत म्हण सांगू बरें केलें हेच स्वाम्यांक जन्म आयलेले हेच गांव उद्धार यो गांव मात्र में सर्वे एकड़े
सुखदेव स्वामी मुक्त झाले. सदानंद पै याची म्हणतात मॅनेजिंग अधिकारी सांगीन गोळका त्यावेळे री साम्यान पळयन एकड कदुकोन खंयी विनंती पत्र ना तागेल निमगीन अरे केरळा कोणाक स्वामी नाक रे तुमकां कोणें नाक स्वामी नाक तुमकां स्वामी सुचित्या रे समाजाक एक गांव एकडचोच कोळका समाजाक कितकी वर्ष नंतर सुखदेव स्वामीनी स्वामी कोण वचे त्या गावांत गावा नाम सर्व उडका सरे नाम सांगते शेर नाही ते तुका सांगा ना स्वाम्याक तेच गावान दुखून सुखदेव स्वाम्याक एक पत्र आमगेल स्वाम्यान सुखदेव स्वाम्या आयल्यान पत्र वाचचे ना कळलं ते पत्र कसन पाहिजे की गोंधळ असत हे आनी वाचिल्यार स्वाम्याक दुःख जाता न्ही कसं की गोंधळ उमा कथा म्हणूनच नव्हे कोणे बाप्पा ना ताका पत्र आहेत अड्रेस ना बरोवचे आदयले ना तांतू एक मनीस चित्र सोळ्या तांतू ओड एक मुंबूर त्या मुंबूर त्या मनशान रगत पिता ओड एक मुंबूर आनी एक मुंबूर सान मुंबूर आसा ते मुंबूर ती करता मिगल्या रे आनी एक कोण मुंबूर रगत पितस मनावचे न्ही नवा तो मनीस म्हळ्यार समाज ओड मुंबूर न्ही सान मुंबूर म्हळ्यार मनावर रगत पिवचे साम्यान काणते दाखय न्ही दुःख नाका तसन सिच्युएशन असे ना कारण काय नाही आमगेल स्वाम्याक शिष्य स्वीकार जालो शिष्य स्वीकार जावन विद्याभ्यास जे आमकां स्वाम्यान एक मिटींग आपयन त्या मिटिंगाक एक डिस्कशन जालें की स्वाम्यान सर्वांगे रायस इत्या समाजा खातीर असेल संस्थान समाज सोन संस्थान ना संस्थान सोन समाज येना ते वेळेरी तुम्ही विद्याभ्यास आदिता ते हें केलें रायस पेटयलेलें ते खातीर हें जवाब उत्तर स्वाम्याक तशी असेल कडे सदानंद पै स्वाम्यान समजा आमकां हांगा अरे नाकवे तुमकां स्वामी तशी निमगे ना मागीर शेर जाले ना हेच स्वाम्याक 2005 तिरुवनंतपुरम चमकलेले राधाकृष्ण नाईकान नामगान सांगता होते ताणें स्वाम्याल मागून घेतले आमगेले हे आमगेले स्वाम्यांनी सांगीत ना जनपदान सांगचे सोडी अरे स्वामी आमगेचेर अनुग्रह कोर का स्वाम्यान आमकां हात सोण घालूं ना अरुरे कडे खंयी स्वामी विनंती दिना ती विनंती पत्राक मान्य करना ती स्वाम्यान काडलेले उतराक कितल कಡೆ देखून आमकां विनंती पत्र आसा निमगे ना ऐकेल मनीस आसचे अपरांगा आमकां कळ्ळां आमकां दिसता कोची चातुर्मास जाम थंय देखून रामेश्वरमा वचचें
कोण कारण स्वामी में आम्ही कसन केल्या आणि स्वाम्याला राईसाक कितल जणांनी मान्यता दिली एक गाव नाम सांगना ते आम्ही स्वाम्याला राईस काणू निप्पोन दवरलो आणि वाचन असे प्रश्न दवरच्यान काढला तो संभव स्वाम्याक पुटी कोण दवरलो बंद कोण दवरलो मागीर रायसू म्हण जालें स्वाम्याल म्हण आदेश तो परिहाराक बेसले आनी आमी ते एक विशयांत 20 पंत राशी दवरली आमी येना राशी देवाल पेटयलो येना मागीर वेगळे केले तें जाल्ल्या नंतर येयलें कोण केलें ने आम्ही स्वाम्यान न्हय मना बोरका आमी आनी कसं विस्तार करना ती कसनकेची निमगितांनी आजयेन जाम काय जाल्यार प्रधान कारण स्वाम्याल पादूक वय ताजे फुडें आमी आत्ता कोची सांगीन बापा सूट घास करता ती गौरीश कल्याण मंडपाक सत्यनारायण गेले हंगाच थंय एर्नाकुळ हंगा आं थंय थंय म्हणून घास आमकां थंय म्हाका गुण घेताले स्वामी हास्य आमगेल्या गांवांत स्वाम्यान आमची तशी जाम गा अरे आता ताणें सांगेन आमी चुकी केल्या खंडीत केल्या एक कराय रे आमी आतां तुका मुक्ती केदनाय व्हड स्वाम्याल वचून तुमकां गोरू जायना थंय वच्चा सुकृदेन स्वाम्याल वृंदावनांत तूं गुरुवाराचे बेरस्ताराचे थंय वचून सेव करा आनी तशी वेंकटपतीक पांय पडया देवान मस्त माट्यम बदलावण ताजे नंतर जालें इत्या तांगेल गुरू ते केदनाय आत्मभावत शिष्य असं काही देवांजलीची आलोचन करता काही गुरू म्हळ्यार शिष्य नव तो मिग्गेलो म्हणले कोण क्षमापण करता काही तशी कसरकी त्या सुकृदेन स्वाम्याल दयेन मस्त बदलाव हाडले तशी आतां कसरकी इच्छा स्वाम्यान एमका येयल्या ती प्रितीन स्वागत केल्या ती विशेष जान श्रद्धेन केल्या ती आमकां उद्धार जे आमकां कित्या आमगेल्या स्वाम्यान हे गांवांत जन्म आयले म्हणून मात थंय आमकां उद्धार केलेलो सर्व विशयांत उद्धार केलेलो खंयच्या विशयां मार्गदर्शन जे आमकां की ते सर्वे मार्गदर्शन देव न्हू सर्वे बर जमचे तशी मेडिकल दवल सोड्या मेडिकल मिशन आसच्या पुरो आनी अन्य तर आसच्या पुरो तेंची कमलच्यान म्हणून मात्र न्हय सर्वे आसतात केरळांत विशेष जान आंगेल बारची चड उतलेंची तशी मस्त बरेपण करची तशी देवानलें आनी केजलेरी देवान मस्त बरेपण करची तशी जाम का समाजान विशेष जाननची कमळाक आनी केजलेरी देवाल की धर्माची की सेवा करची तशी भाग्य निरंतर व्यासरघुपती नरसिंहान तशी लक्ष्मीपती वेंकटेशान विशेष जान सुकृदेन स्वाम्याल महाचैतन्यान आमगेल स्वाम्याल महाचैतन्यान अनुग्रह कोरका आनी मुखार आमचे सर्व कामय निर्विघ्नान वैभवान देवान चला सुंदीम का म्हूण पुनः देवाल प्रार्थना करून रबेतात
ಆನಂದ ಪದದಾಯಕ ಆನಂದ ಪದದಾಯಕ ಯಾದವ ಕುಲಟಿಲಕ ಯಾದವ ಕುಲಟಿಳಕ ಯಾದವ ಕುಲಟಿಳಕ ಯಾದವ ಕುಲತಿಲಕ ಯಾದವ ಕುಲತಿಲಕ ಕೇಶಿರಾಜ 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 ವೈಕುಂಠ ನಾಯಕ ವೈಕುಂಠ ನಾಯಕ ವೈಕುಂಠ ನಾಯಕ Tuguno Mahajana Anga En Paulai Tekago Prantulan Bhaira Devno Tekasedaka Annapurna Hollanto Taneka Arrange Kalenasa Pargam Karanka Adim Swikar Kurushan Sogari Kodim Kamudin Tikatai Swamel Kyamba Pramanicha May Mas Padanatandi Virastara Sakani Atavarari Punjab the Breshaka Swamare Divya Hastana Shadakala Shabshek Chomkata Tajuprante Dhavarari Tapta Muddha Dharana Swamari Hatan Jata Tempara Madhyana Pujajav Swamari Vishayanantaram Samaradana Sevastali Sarvani Svikar Kurkama Vinanti Kartai Sanjay Samoha Unyal Seva Yomas Patomadandi Sukrara Sanjay Samoha Kalyanulsovu Irivadandi Shenvara Jayalashmi Silk Tangil Tarpena Brahmolsovu Devajata Sakani Aivaravata Puja Pushpavomana Puja Sanjay Suvarnagarada Vahana Puja Steli Swamyan Sanidhyastan Mono Jananasa Meima Sirivadandi Shenvara Brahmolsovu Jayalashmi Silks Private Limited MG Road Ernakulam Tangil Tarpena May Mas 21 Aitara Paramapujaniya Srimat Sudhindra Tirtha Swami Angele Enbadam Asrama Swikaradinam Tidusa Sri Vyasa Raghupati Devaka Mahajana Tarpena Lagu Vishnu Abhishekastolo Swami Ale Madhyana Puja Anandaram Samaradana Steli Sanjay Swami Ale Chaya Chatradavorshine Shobha Yatra Maharajas College Ground Asumano Arabjata Tado Survey Mahajanani and Pam Kamono Vinantikatai Tajuparande Sabha Karya Kramastolo Swami Al Pravajanastane Sarvani and Pam Kamono Vinantikatai Ata Devala Tekaga Pranto Bhaira Annapurna Holanto Annada Lagupashna Seva Chamkata Pargam Karaka Mundana Divino Tanka Saugari Kodim Kamono Vinatikatai. संसार तारका संसार तारका संसार तारका संसार तारका भक्तजन पालका भक्तजन पालका संसार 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 तारका
संसार तारका भक्तजन पालका भक्तजन पालका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका केशिराजा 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 वैकुण्ठनायका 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 भवमुक्तिदायका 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 गोपीमनरञ्जका गोपीमनरञ्जका भवमुक्तिदायका गोपीमनरञ्जका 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 यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका केशिराजा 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 वैकुण्ठनायका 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 विठ्ठलाचा स्वामी विठ्ठलाचा स्वामी विठ्ठलाचा स्वामी विठ्ठलाचा स्वामी विठ्ठलाचा विठ्ठलाचा स्वामी विठ्ठलाचा स्वामी विठ्ठलाचा स्वामी भक्त प्रेम सुखा हो भक्त प्रेम सुखा यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका केशिराजा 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 वैकुण्ठनायका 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 आनन्द पददायका आनन्द पददायका यादव कुलतिलका यादव कुलतिलका केशिराजा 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 वैकुण्ठनायका वैकुण्ठनायका आनन्द पददायका आनन्द पददायका वैकुण्ठनायका वैकुण्ठनायका सग गम गम मद मद धनि धनि स धनि नि स मद धनि गम मद सा गम धनि स गम धनि स वैकुण्ठनायका वैकुण्ठनायका निज निज ग स निज निज ग स स ग स ग म ग स ग स ग म ग गम गम द म ग म ग म द म द म द नि द म द म द नि द धनि धनि स नि धनि धनि स नि नि स नि स ग स
దని సని సగ సని సగ సని సని మదని ద గమ దమ సగ మగ రి సగ సని సగ సని సని మదని ద గమ దమ సగ మగ రి సగ సని సగ సని సని మదని ద గమ దమ సగ మగ రి సగ స దమ గమ దని సా సా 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 వైకుంఠ నాయక వైకుంఠ నాయక వైకుంఠ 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 నాయక. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. नमस्ते नमस्कार. आम श्रीमती सुशीला पै एर्नाकुलम तिरुमल देवस्थानसून उलयताय. हांगा भारी खुशी जाल्लेले एक अवसर. आमगेले काशी मठाधिपती श्री संयमेंद्र तीर्थ गुरु महाराज हांगा येवन पावनी तांगेन कॅम्प मे 17 सुगून मे 22 भितरी चमकता. ते कॅम्पा पासून सांगूक आमगेले एर्नाकुलम तिरुमल देवस्थान मॅनेजिंग ट्रस्टी जावन आशिल्ले श्री नवीन आर कम्मत माम आमगेले ओट्टू आसा. नवीन माम स्वामी हांगा मस्त वर्षींत येवन पंपताय. तर स्वाम्याक हांगा हाडचे खातीर तुमी कसलो सगळो प्रयत्न केला म्हणून आमगेल्या ऑडियन्सा लेगीत एक 2 उत्तर सांगता. सर्वांकय देवाके स्वाम्याके नमस्कार करून सर्वांकय नमस्कार करता. मस्त वर्षेन आमगेल काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र स्वामी आमगेले गांवांत येवन पंपताय. हाजे मुहूर्तम 2 विसीट स्वाम्याले 1 डे विसीट स्वाम्यान केल्या. जाल्यार एक कॅम्प बाबगेक आमी मस्त ट्राय करता आशिल्ली. आतां ताजे एक अवसर येवन पावला. स्वाम्यान आमकां एक कॅम्प मे 17 साकून मे 22 पर्यंत कॅम्प अनुवाद करून दिल्या. तातूंत आमगेले महाजन सगळे मस्त संतोषार उत्साहार आसाय. स्वाम्याले कॅम्प चंगरीदीर वैभवान करचे खातीर तें कॅम्प मेळूंक मस्त आमी स्वाम्या लेगीत विनंती केल्या. फस्ट स्वाम्याले सांगून एक स्वाम्यान सांगिल्लें कशें म्हळ्यार अरे आमी आतां तुमकां एक विसीट करताय तुमगेले देवळ मागीर तुमकां एक कॅम्प अनुवाद करता. ताजे फुडें जावन न्हू तुमी मस्त कूट कैरी करूं वस म्हूण सांगिल्लें. आमी सांगिल्लें स्वाम्या लेगीत स्वाम्यान कसलें आज्ञा दिल्यार आमी तें करूं तयार. थोडे स्वाम्यान सांगिल्लें कसलें म्हळ्यार अरे तुमी तुमगे गांवां साकून मस्त गुरू लेगीत पिठा लेगीत चौकी केल्ले आसा. ताजे सगळे परिहार करता जाल्यार सर्व गुरुवार्याले वचून सगळं काशी मठाचे 20 स्वाम्याल वृंदावना कडेन वचून तुमी सेवा करता. तांकां तुमगेले महाजन उतले जाण बच्चा जाता तितले जाण मेळून वचून स्वाम्याली देवाली सेवा करता थंय वचून ते स्वाम्याला आज्ञा प्रकार आमी आमगेले कमिटी पुरा कमिटी आनीक जे आमचे तुले महाजन जे हे सगळे वृंदावना कडेन वचून देवाली स्वाम्याली सेवा करून स्वाम्या लेगीत सांगिल्लें स्वामी आमगेले स्वाम्याला आज्ञा प्रकार आशिल्ले कंप्लीट आमी सगळे वृंदावना कडेन वचून सेवा केल्या म्हूण सांगिल्ले परंत स्वाम्यान सांगिल्लें जायत रय तुमकां दिता लागींचे कॅम्प म्हूण सांगिल्लें. तशी अनुवाद करून मेळ्ळेले कॅम्प हें तें वैभवान करूंक असले प्रयत्न आमी करता आसाय. तुम्ही 20 वृंदावना कಡೆ वचून महाजनाके घेवन सगळं वचून येवन स्वाम्याले अनुमती मेळ्ळ्या ते आमकां व्हड काय रे नवे तवळी एक उत्सव समानंगा एक प्रतीती ती आमकां दिकूं येता. तुमी हे कॅम्पा खातीर मस्त ब्रह्मोत्सव तें हें सगळें अरेंज केल्या म्हूण सांगिन्या तुमी ताजे पती एक सांगशाय.
स्वामी 70th संजय मंगलारती एम पंपताय म्हणून आदेश दिला त्यावेळी स्वाम्याक स्वीकार करूसिल्ले पुरा व्यवस्था पूर्ण गुंपदीन आचार प्रकार स्वीकार करूसिल व्यवस्था केल्या तेंच्या आमनु 18th सकणीची स्वाम्यान देवाक शतकलशाभिषेक करूंक स्वाम्या आम्ही विनंती केल्या स्वाम्यान ते संतोषपूर्वक आमकां अनुवाद केल्या त्यावेळी सकाळी 8 वरांरी स्वाम्याल दिव्य आसतना देवाक शतकलशाभिषेक आसा तेंच्या मुद्राधरण करूंक आशिल्ले स्वाम्यान अनुवाद दिल्या मागीर ते दीस संजे मस्सा बिरस्तार आमगेल्या देवस्थानान सगळे मस्सा बिरस्तारय देवाक विशेष जें आशिल्लें उञाल सेवा चमकता ते दिसय ते वेळेर स्वाम्यान एम आमकां अनुवाद आशिर्वाद दिता अनुवाद केल्या ते बेगय मागीर 18th देवाल वगळ एक विशेष जें आशिल्लें कल्याण महोत्सव म्हण चमकता ते इंडिविज्युअली कोरयात आशिल्ले आतां आमी ते समूहम सर्वे जनांक एक सणी भाग घेवन करचे रितीर स्वाम्यार अनुवाद घेतिल्या स्वाम्यान ते मागीर करूंक अनुवाद दी ते मागीर फर्स्ट टायम आमगेल्या देवस्थानान चमकता समूह कल्याण महोत्सव म्हूण सुमार एक 150 सेवेदार आतां पर्यंत मुखार येयले ते सेवा करूंक तेंचे आमल्या दीस शेनवार आमगेल्या देवाल वगळ एक विशेष जें आशिल्लें महोत्सव म्हळ्यार ब्रह्मोत्सव म्हूण करताय देवाक ते दिस 3 वाहन काणू देवाक तंतू आनेचून देवा बेसोवन देवा पुजा करताय ब्रह्मोत्सव म्हळ्यार सकाळ सुगून उदय सुगून राती पर्यंत देवळान फूल डे प्रोग्राम आसा तंतूय स्वाम्यान रातीक भंगरा गड्डा पुजेक स्वाम्याल दिव्य आसतना आरती दाखोवच्याक स्वामी पंपताय सांगिल्ल्या तशी मागीर शेनवारा परिवार जाल्यार आयतारा ते दीस आमगेले सुधींद्र परमपूजनीय सुधींद्र तीर्थ स्वामी आले 80th आश्रम स्वीकार दिवस ते दीस येता ते स्वाम्यार अनुवाद घेवन आमी एक तेंच्या वैभवान आगोश्ट करूं आशिल्ले कार्यक्रम करतसय ते एक शोभा यात्रा सिरीची आमगेले केरळांतुले सगळे गांवांतूय आमी वचून सगळे गांवांतूय विनंती केल्या सगळे गांवां सुगुनी महाजन येताय म्हूण सांगिल्ल्या त्यावेळी एक देशम चांग एक जन पंगाळता जन सगळे मेळ न्हू शोभा यात्राच्या वैभवान देवळांतूय येवपाक न्हू स्वाम्याल छायाचित्र आनेचून स्वाम्यान सांगिल्लें स्वामी फोटो व्हड स्वाम्याल फोटो एक माळ घाल न्हू एक आशिर्वचन करताय म्हणून तशी 5 दिसा फूल डे प्रोग्राम फिक्स केल्या ते चांगरीदीन वैभवान जामका म्हूण आसा सक्तालय सहायक सहकरणम ताका आसतलें म्हूण हें कोन्न बेदा धन्यवाद नवीन माम आमगेले एर्नाकुलम तिरुमल देवस्थानंतू इतले सगळे कार्यक्रम आसा म्हणून पुरा डिटेल ज्या नवीन मामान सांगिल्या तांणी इतले सगळे प्रयत्न केल्या म्हणून सांगिल्या हे सगळे बेगेक धन्यवाद करून आमकां आनी कोण सगळं सेय आनी इतले सगळे अरेंजमेंट्स आसा म्हणून आमकां चोवया नमस्कार हांव प्रणव शेणॉय आज आमी असे एर्नाकुलम तिरुमला देवस्थानांतू आनी आमगेले ओट्टू आसा वेदमूर्ती एस श्रीनिवास भट आमकां हे 30 वर्सां जावन न्हू श्रीमद सम्यमेंद्र तीर्थ स्वामीजी आमगेले पंजाबच्या पुरांतू एमपमताय ताजे निमित्त आशिल्ले विशेष पुजा पसून आमकां बडमामा लेगीत निमगून घेवया बडमामाल विनंती करता हे दिवसाचे विशिश्ट पुजा आसा इतूत कुठे घेतले म्हणून आमगेले पंजाब जुबर देशांतुले देवाल चरणकमलांचेरी तशीच अंबरमेड आमगेले काशी मठाधीश वृंदावनस्थ सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याल दिव्यहस्तान प्रतिष्ठापना कुलदेवा सन्निधानारी तशी काशी मठ आराध्यदेव व्यासरघुपती समेत समस्त देवाल चरणकमलांचेरी काशी मठ गुरुपरंपरा समस्त स्वाम्याल चरणकमलांचेरी विशेष सुकृतींद्र सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याल वृंदावनाकडे तशी आता काशी मठाधीश सम्यमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले चरणकमलांचेरी पांय पडूं आता प्रणव शेणाय ताणें निमगेले विशयांत दोन उत्तर हांगा देव स्वतंत्री इश्मणल नेलके हांव उलयतां स्वामी सुमार हांगा एक 32 वर्ष फुडें स्वाम्यान एक देव समेत म्हळ्यार स्वाम्याल आराध्य देव समेत हांगा कॅम्प जाले न्ही ते नंतर एक 2-3 फावटी व्हड स्वामी हांगा येवन ह्रस्व संदर्शन जावन चमकले तशी सम्यमेंद्र तीर्थ स्वामी जाल्यार 2 फावटी हांगा येवन चमकल जाल्यार
देवाक घेवन 32 वर्षानंतर आमकां एक स्वाम्यान एक कॅम्प हांगा मेळटा तें एक हे गांवांचें एक महाभाग्यजान आमी लेखताय. आनीक हांगा एक विशय ते म्हळ्यार आमगेले काशी मठादी सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले जन्मांक करतना पवित्र जालो एक देश आमकां एक भाग्य धूर वता म्हण आमी लेखून आसली जाल्यार दैवाधीनम जगत सर्व म्हण सांगीन कसन की आमी मस्त स्वाम्याला वचून विनंती करून ते देवाल ते अनुग्रह द्वारा स्वाम्यांनी आमकां 5 दिसां एक कॅम्प दिले नस. आज स्वामी आमगेले गोसरीपुरां सुकून संजे 8 गंटेक हांगा मंगळारती वेळार येवन पंपताय. येवन जत्तेरी आज मंगळारती आनीक देवदर्शन तेज्यान स्वाम्याने प्रवचन आस तेंच्या तेर फल्ले गुरुवार ते गुरुवारा हांगा महाजना तर्फेन देवाक विशेष शतकलशाभिषेक आस. तेंजेल्यार हांगा महालक्ष्मी सन्निधानारी एक महालक्ष्मीक सुवर्ण कवच आनी प्रभा मंडली समर्पण तेंच्या तेरी स्वाम्याले मठांत हांगाचे महाजनाक सट्टांगे स्वाम्याले एक तप्त मुद्राधारण म्हळ्यार आमी शिष्यजनांनी केलें कसन की तांगेले जिवितांतून ते पाप दुरीकरण द्वारा तांकां आयुर आरोग्य सौख्य सर्वे मेळका म्हणले खातीर आनी तांगेले ते रक्षे खातीर जावन संन्यास्यांनी दिमचे जावन अशें तप्त मुद्राधारण ते स्वाम्याले दिव्य हस्तांनी महाजनाक दिताय फल्ले. तेंजेल्यार फल्ले मुप्पिट्ट व्याळम संजे प्रतिमा सांतू हांगा देवस्थानांत करचे जावन अशें आंधोलिगा सेवा उन्याल सेवा ती सायंकाला आस. स्वामी ताका येवन पंपताय म्हणून स्वाम्या लाचने जालेले आस. तेंच्या तेरी परा म्हळ्यार शुक्रारा इथं प्रथम जावन हांगा एक समूह कल्याण महोत्सव म्हूण सांगून प्रारंभ करताय. तातूंत कोणकी भाग घेता तांकां सट्टांगे बेसोवन कल्याण महोत्सव महाजना तर्फेन करून तांकां सट्टांगे स्वाम्याल हस्तोनी प्रसाद हग दिमचस. तेंच्या तेरी शेनवारा हांगाच्या जयलक्ष्मी सिल्क्स तांगेले कुटुंबेचेर सुगून परिवारार सुगून आमगेले देवाक एक विशेष जावन अशें ब्रह्मोत्सव म्हण सांगून ते कार्यक्रम आस. ते ब्रह्मोत्सव ते दिवस देवाक शतकलशाभिषेक तशी सकाळी ऐरावत वाहन पूजा मध्यानाक पुष्पविमान पूजा रात्री सुवर्णगरुड वाहन पूजा इत्यादी कस समाराधना दीपालंकार पुष्पालंकार आस. तशी रात्री सुवर्ण गरुड वाहन पूजे संदर्भाचेर स्वामी गरुडाचेर येवन आरती दाखोवन महाजनाक तशी ते यजमानाक आशीर्वाद करताय म्हणून स्वाम्यांनी आज्ञा केलेली आस. तेंच्या तेरी आयतारा आमगेले काशी मठाधीश जावन श्री सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले आश्रम स्वीकार जावन 70 वर्षाचे सेलिब्रेशन ते सेलिब्रेशन म्हणे स्वाम्याने एक फोटो दवरून आमी एक घोशयात्रा ते धूर सुकून आमी ते फोटो हग वजपान करतना भजन आनी तशीच डॅन्स हग जावन हांगा देवस्थानांत येवन पंपता. सायंकालाक स्वाम्याले सभा कार्यक्रम आस. ते सभा कार्यक्रमा वेळार स्वाम्यांनी ते फोटोक एक अलंकार करून स्वाम्याने प्रवचन इत्यादी दिवन हांगा महाजनाक आशीर्वाद करताय म्हूण सांगीन आस. हे सर्व कार्यक्रम चंदा एर्जमचे बेगी हे गांवांतून हे सर्व महाजने ऐकमत्यान संतोषान ते प्रवर्तन हे करता असे. देवालय स्वाम्याले समस्त गुरु परंपरेले अनुग्रहान करतना स्वाम्याने हे कॅम्प चंगरूपान वैभवान संतोषान जे आमकां आनी ताजे निमित्ती हरिगुरू तांगेले ते अनुग्रहान करतना हे पेंटेंत असेल कसल की ते दोष सर्व निवारण जावन कशी की हे पेंटेंत फुडें एक ऐकमत्य सिने तशीच चंगरूपान ऐकमत्य सर्वांगे मेळ संतोषान वैभवान जीवन करूं असिने एक भाग्य ते देवान गुरून दिवंका म्हणून ते देवाले गुरुले चरणकमलांचेरी प्रार्थना करता आनी दोन उत्तर भेट. धन्यवाद बडमाम. आमकां हे विशिष्ट दिवसाचे सर्व डिटेल्ड जावन आमकां सांगून दिलेले बेगेक धन्यवाद करताय आमी.